पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तना 20:50 वडी 4 आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 54 वर्स 4 अशें आमकां म्हणटा की पळय देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. मगाचे न्हू आराम करता आसतना ह्या सोमाराचो दीस जावं फुरो आमच्या जिवितांत आदार जायतो आसा. आमी संवसारांत आसा. संवसारांत जायतो आदार आमकां मेळटा. जायतो आदार आमकां येता म्हणून आमी रावून आमचो दीस आमी आराम करता. बाय चान्स त्या वेळाक आदार मेळना आमी सगळे कांगाल जाता. देदोस्पर जाता. आमी गळोन गेल्ल्या बरी जाता. जाल्यार उतार पळया आमकां. जर त्या सर्गांनी संवसार रचल्या देवाचेर विस्वासून त्या देवाचेर पातयेवन त्या देवाचेर होंदवून हो आयचो दीस तूं आराम करशी जाल्यार हो आयचो दीस तूं आराम करशी जाल्यार आज ते उतार अशें म्हणटा की पळय देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. जर देव तुज्या आदाराक आयलो वय जाल्यार देव तुज्या आदाराक रावलो वय जाल्यार रोमाकाराच्या पत्रांत 20:8 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा तर कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता. खंयची माट मंत्रा की खंयचे वारे नाड नाडीची पदवी गी ना आनी खंयची सकत गी. जर देव म्हज्या पक्षांत उबे रावता जाल्यार खंयची सकती म्हजे जैत व्हरूंक जावची ना. खंयची सकत कित्याक म्हजो देव तसलो देव गी. म्हजो देव वेता आसतना सगळे देवसार कांपावंक लागता. म्हजो देव दर्यांतल्यान रस्तो करून दितलो देव जावन आसा. म्हजो देव ताच्या बासोण्या खातीर सुर्याकच देव जावन आसा. कित्याक एझेकियासाक देव म्हणटा की एझेकियास तूं मरचो नाय तूं वाचतलोय. एक बासुणी हांव दिता की तुज्या जिवितांत परतूं वाचता म्हणले प्रूफ अशी जावन आसा की आहाजच्या पावंड्याचेर पडची सुर्याची किरणां 10 पावलां हांव फाटी काडून सोडटालो. तसली बासुणी दिवचो आमचो देव जावन आसा. तसले बासणेक उबे रावतलो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर आयचे उतार आमकां म्हणटा की पळया देव म्हज्या आदाराक येता. सोमीस म्हजो जीव सांबाळटा. सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. आज आमचो जीव सांबाळचे आमच्या देवान. आमचो जीव सांबाळचे आमच्या सोम्यान. त्या खातीर आज दीस आमचो आराम करता आसतना जावं फुरो तुमी बसार वेतात कामाक भायर सरल्यात जावं फुरो सगळो दीस तुमी बिजी आसात एक उतार कानान घालून तुमी आयकते आसा. ते उतार आज जण नेकल्या बाबड्यांक अशें म्हणटा की पळय देव तुज्या आदाराक येता. तुज्या कामाच्या जाग्यार जावं फुरो तुका विजा ना जावं फुरो समस्या आसा
जावं फुरो कश्ट आसा आज मेडिक्लेमा व्यत्यय आसय जावं फुरो बॉडी चेकअप व्यत्यय आसय जावं फुरो आज ब्लड टेस्ट व्यत्यय आसय जावं फुरो विजा खातीर व्यत्यय आसय जावं फुरो अंबेसीन एंट्री आसा जावं फुरो आज उतार म्हणटागी पळय देव तुज्या आदाराक येता देव म्हज्या आदाराक येता एकडी आमचे दोळे धांपया हात उक्ते दवरया तसले देवाक आमी काळज जातावन अर्घ दिवया म्हज्या मोगाचें स्तुती करया वाकणया आनी दिनवासया बापा तुझ्या तसलो विश्वासी देव कोणूच ना आमी तुका उलो मारिना जाल्यार पुता नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां तूं म्हज्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक जावन आसाय हर एक घडी तुज्या भुरग्यांचे नदर लावन तुज्या भुरग्यांचो मोग कर तुज्या भुरग्यां सांगात दितलो देव तूं जावन आसाय बापा त्या तुज्या दैवीक काकुती खातीर हर एक दिसा आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आमेन विशय आमी घेवया आज आमच्या कश्टान देव आमच्या मोदे उबे रावता आमी जायते बडी वाचता आमी कीर्तनांत 22:46 वळी जायते बडी वाचता इकडे वाचया साम चॅप्टर 46 वर्स 1 आमकां अशें म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचो आदार कश्टाच्या वेळार आनी आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच आसा आतांच आमी वाचते उतर पळय देव आमच्या आदाराक येता साम 121 वर्स 2 म्हणटा की देवातून मात्र आदार देवन येता आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू जायती सोलोवणी आमी कित्याक अनुभव करून घेता आसा कित्याक निराशपण आमच्या जिवितांत कित्याक चिडचिडता आमी राग कित्याक येता कित्याक कोणेंय आमकां आदार दिता म्हणलो ताणें दिना म्हणला तक्षण आमी रागार जावंक सुरू जाता आज होंदवून रावया आमच्या देवाचेर पातयेवन रावया आमच्या देवाचेर एक जावन रावया आमच्या देवा सांगाता आज पळय देवाचें साम 46 वर्स 1 परतून वाचया आमी देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्टाच्या वेळार आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार ताचो आदार घेवया ताचो आसरो सोदून घेवया ताचे थंय आमी बळवंत जावन रावया ताचे थंय आमी एक जावन रावया त्या खातीर पळय लूक चॅप्टर 5 वर्स 5 इकडे वाचया आमी लुका प्रमाणे शुभ वार्तान सिमांव पेद्रू सगळी रात तुमकां कळीत आसा सगळी रात ताणें जाळ सोडली एक मासली ताका मेळोंक ना निराशपणान तडीर आयलो आपले जाळ फोल्ड करता आसतो इवन जाळ सारकें करता आसतना जेजून सिमांव पेद्रूची दोण विसरून घेतली कित्याक जेजूच्या मदीं जायती दोणी आसली कित्याक सिमांव पेद्रूची दोण विसली कित्याक जरम्या 1:5 म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भांत रसच्या आदी तुजे विशीं म्हाका साप आनी सगळें म्हाका कळीत आसा साम 139 वर्स 1-2 एकडे पळय आमी कीर्तन 139 वळी 1, 2, 3 आमकां उतार म्हणटा की हर एक तुज्या विशयांत म्हाका कळीत आसा वाचया आमी एकडे सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय तूंच म्हाका वळखताय हांव केदना बसता आनी केदना उठता तें तूं जाणाय सगळे तूं जाणाय हांव बसता उठता धांवता चलता मार्केट वेता इवन आनीक वेता सगळे तुका कळीत आसा उडास दवरया देवाच्या दोळ्या मुखार खंयचे स्लीप उरलेल्या मुखार वाचया आमी ते कंटिन्यू करया आमी पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा हांव कितें चिंता ते सगळे तुका कळीत आसा हांव चलतां की आड पडटा की तें तूं पळयताय सगळे तूं पळयताय मुखार सगळे म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसा सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका तुका सगळे साप तुज्या दोळ्या मुखार आसा सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका एकल्याक कळीत आसा कोणा तो लिपोवं सुम्या मनशा तो तुज्या तो लिपोवंक जायना उडास दवरया म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कितलेय चिंतेत देवा तो लिपोवंक जायना त्या खातीर सोम्या सिमांव पेद्रूची दोण विसली
त्या दोणीर बसून शुभ वार्ता प्रकटणी करू लागलो जेजू म्हज्या मोगाचेनो थोड्या वेळाने सिमांव पेद्रू जेजू म्हणा लागलो की सिमांव तुजी दोण गोंड उदका लागीं व्हर सिमांवन कांयच म्हणूंक ना सिमांव तुजी दोण गोंड उदका लागीं व्हर ताका सिमांव म्हणालो आतां सिमांव म्हणटा सायबा सगळी रात मस्ती धरूंक दोण सोडली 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 जाल्यार एकच एक मस्ती मेळोंक ना जाल्यार एक कितली तुवें सर्गेच्या राजाची बरी खबर तुवें सांगल्या लोकांक सगळे हांवें आयकलां तुजे उतरां जीव आसा तुज्या उतरां सकत आसा तुज्या उतरां पदवी आसा आज तो लोक ह्या तरीर आज तुजे उतार आयकून मग्न जाता जाल्यार कित्याक हांवें तुजे उतार आयकून त्या उतराचेर पातयेवन आज हांवें दोन जाळ सोडूंक नसो कित्याक तायद म्हणटा सायबा तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव म्हजी जाळ सोडटा तुज्या उतराचेर पातयेवन म्हाका कश्ट आसा हांव म्हज्या कश्टा मोदे जेजू तूं येवन म्हज्या दोणीर बसलाय म्हजे कश्ट तुका एकला मात्र कळीस जाले सगळी रात हांवें जाळ सोडली त्या जाळीन सिंगल मस्ती मेळोंक ना म्हजे कश्ट तुका कळ्ळे त्या खातीर म्हजी दोण ती विसलाय म्हज्याच दोणीर बसलाय आनी म्हजीच दोण गोंड उदका लागीं व्हर म्हूण ते आसाय हांव तुज्या उतराचेर पातयेता आनी ही जाळ हांव सोडटा पळया सगळो पेद्रू चेंज जावन गेलो आज आमच्या पवित्र सभेचो पयलो मुखेली पाप साहेब जावन आसा सिमांव पेद्रू म्हज्या मोगाचेर आज सिमांवचे जिविताचे पेद्रूचे जिविताचे सिट्युएशन बदलिलो जेजू तुज्या आनी म्हज्या कश्टा मध्ये आज उबा रावना की तुम्ही कितल्यो टेस्टमनी आयकला तुम्ही कितले लोकांची टेस्टमनी आयकला देवाच्या उतार वाचून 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 त्याच सोम्यान आमच्या कश्टांत आमकां सुटका आनी सडवण लाभयले आज उतार म्हणटा की पळया मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 माथ्यावर म्हणे शुभ वार्ता 24:4 ओळी 4 एकडे वाचचे आमी पण जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर हर एक उतरां आज जियेता कोणाक म्हणलें देवसराक म्हणा लागलो जेजू देवसराक म्हणा लागलो परतून म्हणटा पळया पण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां जियेता आज ते उतार हे सकाळच्या वेळा आमी आयकते आसा ते उतार आमच्या काळजां रोमते आसा ते उतार म्हज्या मोगाचेनो आमकां परिवर्तन करते आसा ते त्या उतरांत जिवीत आसा आनी जीव आसा आज म्हज्या मोगाचेनो परतून म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 23:14 जोशुआ प्रवादी पुस्तकांत 23 वळी 14 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासोण्या पैकी सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासोण्या पैकी सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासोण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना अब्राहामान कितें भासोणी दिली ती जालीच जेजून लाजरसच्या फोंडाच्या मग कितें उसारलें लाजरस भायर आयलोस जेजून 38 वर्सां ताळे आसतना व्यक्ती लागीं कितें उसारलें ते उठोन उबें रावन हांतून घेवन घरांत चलोवंक कसो लागलो त्या सुमेची पदवी त्या सुमेची दैवीक सकत हर एका दिसा आमी अनुभव करीचे ह्यो क्रिस्ताची दैवीक सकत हर एका दिसा मिसच्या बलिदानांत आराधनांत आमी अनुभव करते रावोंक जाय कित्याक ताची सकत ताची दैवी सकत आमकां परिपूर्ण बदलिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आयच्या दिसा आमच्या कश्टांत आमच्या अनवरांत आमच्या दुखांत आमच्या निराशपणांत आमच्या कावचेणेंत आमच्या बेजारांत आमच्या असमाधानांत समाधानांत देव आमच्या सांगात आसा त्या देवाचो हात घट्ट धरया त्या सोमेसलो बळवंत रावया पवित्रपणान जियोवया
फोट मारू आमचे तोंड उघडना जावच्या खातीर त्या सुमीची काकूत आणि कृपा मागून घेऊन हो दीस आम्ही आराम करूया. सगळे आमचे जाता जाता दोळे धांपया. या गायनान वाक्य म्हणया. जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू जेजू म्हज्या देवा. जेजू तो म्हजो जीवदाता जावन आसा, तो म्हजो आदार जावन आसा, तो म्हजो आसरो जावन आसा, तो म्हजो बळवंत देव जावन आसा. तुज्या शिवाय दुसरो देवस्व म्हाका ना, दुसरो आसरो म्हाका ना. जेजू आज म्हजी काळजां मनाची तपासणी कर. म्हाका आदार दितलो, म्हाका बळवंत करतलो म्हजो देव तो जावन आसा. म्हजो आसरो, म्हजो बरवसो, म्हजो जीवदाता तो जावन आसा. तुका एकल्याकच आज स्वागत करता म्हज्या काळजान, म्हज्या मोनान, म्हज्या जिवितान सुमया. म्हाका जिवीत दिवचें उदार. खंयसर वचो जावनचे खरो उजवाड सुमया. आसा सुमया. म्हाका जिवीत दिवचें उदार. सुमया ह्या सकाळीच्या वेळार आम्ही मागता सुमया. आमच्याले माग म्हणल्या हर एकल्या बाबड्यांक आज कोणाक डायलिसीस आसा, केमो आसा, आज कोणाचे इंटरव्यू आसा, विजाचे प्रोसिजर चलते आसा. जेजू तांचे दाय दखय, तांची काकूत कर. तुझ्या स्पिरितान भर. कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा, ये जेजू तुजो आदार ह्या सकाळी चोडे मागता. त्या तुझ्या आदारान आज आम्ही चलता आसतना आमची काकूत कर, आमची बिरमत पाव, आमच्या दया दखय. बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान सगळ्या वाईटातावन, अनकराच्या, काळोखाच्या, भिरांतीच्या, अस्कतकायच्या, असमाधानाच्या सगळ्या वाईट सांकळेतावन आमकां सुटका आनी चडवण लाभय. बाप्पा तुवेंच बसयलें आमकां. हांव तुज्या मुखल्यान वेता, दोंगर समतोल करता, काश्यांची दाराची बोड करता, लोकडाचे आडमे मोडर उडयता. बाप्पा त्या तुज्या दैवीक कृपेन, दैवीक सक्तेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून आणि परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. जेजूचे भोभाग्यवत अमोलिक रगत तुझ्या माथ्याच्या केसांतर पांच नक्षी पुऱ्या वाळून येवंदी. तुझ्या ऑफिसाचेर, तुझ्या बिझनेसाचेर, तुझ्या हाताखालच्या कामाचेर, तुझ्या फुडाराचेर, तुझ्या सगळ्या कामाचेर जेजू आज अमोलिक रगतान आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर. तुझ्या अमोलिक रगतान आमकां नितळ कर, नितळ कर, नितळ कर. जेजू सगळ्या वाईटांतल्यान आमकां निवार, सगळ्या वाईटांतल्यान आमकां निवार. हालेलुया, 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 हालेलुया. शिगियाला मा शांदारा मारियाला हिरियाला मा शिगियाला. समेचे सकत वाळून येवंदी आमच्या जिवितान. वायसो दीस आमचो आशीर्वादाचो जावं दी, नंदनाचो जावं दी. पवित्र आत्म्या देवाने, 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 देवाने. त्या जेजूच्या नावान आयज दीस आमी आराम करता आसतना ताचे थंय आमी चिपकोन रावया, चिपकोन रावया. हांगाशी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. आशा म्हणली बहीण कोडी अळतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बहिणीक रेशमाक थोडे हेल्थ इश्यूज आशिल्ले आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या बहिणीच्या रिपोर्टा खातीर हांव मागोन आशिल्लीं. आजाप इतरान म्हणल्यार बरी आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडले आजाप म्हज्या बहिणीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या हाताच्या ताळवेंत एलर्जी आशिल्ली, खंयचें काम करूं की म्हाका जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं. आजाप इतरान म्हणल्यार बरी जेजून म्हाका त्याच रातीक आपूण गूण केलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 19. तांच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो, पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती शांती म्हणटा सर्वेस्पोर, हांव तांकां बरी करतलो. कीर्तनांत 105 वळी 1 ते 7 जाण एकले सांगात उसारया. हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्घा दिया, ताचे नाव उलो मारा, परचे मध्ये ताची कृत्या प्रकट करा, ताका गीतां गाया, ताची स्तुती करा, ताची ऐश्वर्या वर्णिया, ताच्या पवित्र नावान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदलेल्यांची काळजां उल्हासूं, सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदाकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. ताणे केल्ल्या ऐश्वर्याचो आनी विस्मिताचो, ताणे उसारलेल्या निर्णयाचो उगडास धरा. ताच्या सेवका अब्रामाचे संतती ताणे वेचून काढलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो ताचो उगडास धरा. तोच सर्वेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता. तोच सर्वेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता. त्या हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचें ड्रायव्हिंग लायसन्स एप्रूव जावचे खातीर, तशेंच ताका एक बरें काम फावो जावचे खातीर आनी तशेंच म्हज्या कुटुंबांत शांती मेळचे खातीर हांव सदांच कळनासतना मागोन आशिल्लीं. तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:30 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर मागोन आशिल्लीं आनी आजाप इतरान म्हणल्यार बरी हांवें आशिल्ले सगळे म्हाका फावो जालां. म्हज्या पुताक ड्रायव्हिंग लायसन्स अप्रूव जालां आनी म्हज्या पुताक तशेंच एक काम बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत फावो जालां आनी आतां म्हज्या कुटुंबांत संपूर्ण शांती आसा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 54 वर्स 2. देवा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतरांक कान दी. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां आजाप इतरान म्हणल्यार बरी म्हाका एका बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मगचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट अँटनीस आश्रम जेप्पो मांडून हाडटा एक विशेष मांडावळ सांत आंतोनीच्या फेस्ताक तयाराय जावन सकाळीच्या 9 वरां थावन 12 वरां पर्यंत, जुनाच्या 10 तारखेर थावन 12 तारखे पर्यंत 3 दिसांचे त्रिदोम. फादर बाजील वाज, ब्रदर प्रकाश त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोडून घेवया.
जूनाच्या 7 तारखेर सांजेर ब्रदर प्रकाश सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस चर्च वरकाडी ह्या सुवातेर हजर आसतले. ताच्या उपरांत सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळा मांडून हाडटा फेंतेकोस्ताच्या जागरणाची रात नायट विजील रातीच्या 8 वरां थावन सकाळीच्या 6 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. फांतेच्या 3 वरार एक विशेष मांडवळ दैवीक काकुळतीच्या तेरसांचे भक्तीपण तशेंच जेरिको मागणे आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोण घेवया. विनयालया रेसिडेन्शियल रिट्रीट जूनाच्या 27 तारखेर थावन 20 आनी 9 तारखे पर्यंत आसतली. ह्या वस्तेरेतेरेन भाग घेवंक आसक्त आसलेल्यांनी तुमची नांवां 9226948264 ह्या नंबराचेर दिवी येता. ब्रदर प्रकाश आनी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या वस्तेरेतेरेद्वारी आमी जोण घेवया. तशेंच मोगाचें न्हय, आयच्या दिसा विशेष रितीन 3:15 थावन 4 वरां चलच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार आसरो सोदतल्यां खातीर आनी आदार नातलेल्या खातीर आमी मागतल्या. साम 121 वर्स 2 आसरो सोदतल्यां खातीर आनी आदार सोदतल्यां खातीर आमी मागतल्या. तुमची नांवां 8826448361 ह्या नंबराचेर धाडी येता. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हेलेन कब्राल म्हणली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 12व्या क्लासीन शिकोन आसलो आनी ताणें बऱ्या मार्क्सांनी ताच्या एग्जामांत पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजो पूत उसार नासल्ल्या. तशेंच म्हज्या पुता खातीर सदांच 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो पूत 12व्या क्लासीच्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमच्या घरच्या ओनरान रेंट सडयता म्हणून आमकां सांगलें. आमी मस्त कश्टार आसल्या वरवीं आमी मस्त कंतीन आसल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन देवान आमच्या ओनराची मोत उजवाडायल्या आनी आमच्या ओनरान आमी सांगल्ल्या पयशांक आमकां रेंट फावो केलां. एदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 11 तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पेट स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो पेट स्कॅन रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. कांयच बादाक म्हाका जालें ना. देवाच्या उतरां मरिफात कितेंच असाध्य ना म्हणून म्हाका कळीत जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 31 गोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला पूण जैत सर्वेस्पराचें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण हरवीन म्हणल्या एका भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, ताका कुवेटांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सगळीं व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आसल्या. आनी आतां देवाच्या महिमे मरिफात ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. एदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.